आयज सगळे जाण म्हजे हस्ते ज्या भुरग्यांक सर्टिफिकेट्स मेळ्ळ्यो वेगवेगळे ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन्स आमचे फायर एंड सर्विसीस डिपार्टमेंट हांच्या वतीन आयोजीत केल्ली त्या बद्दल तांकांय शुभेच्छा भेटयता। फायर एंड सर्विसीसले सगळे सब ऑफिसर, फायर स्टेशन मास्टर्स किंवा आमचे फायर फायटर्स हांकां सर्टिफिकेट्स ऑनर म्हज्या हस्ते मेळ्ळ्या, त्याय सगळ्या फायर फायटरांक हांव खूब खूब शुभेच्छा भेटयता। आमी सातत्यात आज पळयता की शिस्तबद्ध रित्या परेड आमी हांगासर पळयली, म्हणजे फायर फायटर सर्विसीस ही तशी पळोवंक वचत जाल्यार युनिफॉर्म सर्विसीस राज्यांत सदोदीत तत्पर आशिल्ली अशी सर्विसीस आसा। आयच्या ह्या खासा दिसा हांव मुद्दामून सगळ्यांची तोखणाय करता की राज्यांतल्या पुराय फायर फायटर्स 12 तालुक्यांनी आसलेली फायर स्टेशन थंयसर आशिल्ली फायर सर्विसीस हाज्या खातीर सदोदीत डेडिकेटेड एंड सॅक्रिफायस नेचरान सगळे जाण सदोदीत काम करीत आसा। आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार गोंयांत सगळ्यात पयली डिजास्टरा खातीर सगळ्यात पयलो रिस्पॉन्स जर कोण दिता आसत जाल्यार ते फायर फायटर आसतले। आयदर तुमी डायल कॉल 100 नंबर करात किंवा आनी खंयचोय, जेन्ना एनी डिजास्टर येता तेन्ना आमी पळयता की सगळ्यात पयलीं त्या जाग्याचेर पावपी आमचे फायर सर्विसींतले फायर फायटर आसता। हांव तांचे मना पासून अभिनंदन करता। आपल्या जिवाची तमा न बाळगिता मागीर ते उजो पालोवपा खातीर आसुनी, एक्सिडेंटल आसुनी किंवा बाकीच्या कसल्याय डिजास्टरात सगळ्यात फुडें वचून निस्वार्थ भावनेंतल्यान सदोदीत कार्य करता। हांव खरोखरूच तांचें खूब मोठ्या प्रमाणात हांव तांचें काम करीत आसलेल्या कामा बद्दल हांव तांचें अभिनंदनूय करता। आमकां बरेचशे फावटी पब्लीक सेफ्टीच्या बाबतींत लोकांक दिसता जेन्ना आमी फायर फायटीच्या बाबतींत जी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती पळोवपा खातीर वेळच्या वेळी बिल्डिंग्स कंप्लिशनच्या वेळार आसतलें, इंडस्ट्रियल कंप्लिशनच्या वेळार आसतलें। आमी सांगता की ऑल द प्रिकॉशन्स फायर सेफ्टीची तुमी घेवपाक जाय, बट बरेचशे फावटी लोकांक ती हॅरेसमेंट अशें दिसता। इट इज हॅरेसमेंट न्ही तर इंडस्ट्रियल सेफ्टी आनी पब्लीक सेफ्टी घेतलेली खातीर घेवपी अशा पद्दतीची प्रिकॉशन्स आसता। म्हणजे सगळ्या गोंयच्या जनतेक आनी गोंयांतल्या इंडस्ट्रियलिस्टांक आव्हान आसा की इन फ्युचर अशा पद्दतीचो इन्सिडन्स जावचो न्ही म्हणून आमी पयलींच प्रिकॉशन्स घेवप ही काळाची गरज आसा। आनी त्या खातीर घालून दिल्ले नॉर्म्स आसतले तेज्या पद्दतीत आमी फायर सेफ्टी हे खूब मोठ्या प्रमाणात घेवप हे गरजेचें आसा। आनी ते जर घेतले जाल्यार अशा पद्दतीचे इन्सिडन्स हे जावपाक शकना आनी ते इन्सिडन्स जावचे न्ही म्हणून तर आमी खूब मोठ्या प्रमाणात काम करपाक जाय। मागीर आमी जे इन्सिडन्स जाल्या उपरांत आमच्या फायर फायटींग किंवा फायर फायटर्स हे थंय वचून लोकांचो जीव वाचोवपा खातीर किंवा प्रॉपर्टी वाचोवपा खातीर काम करता तें बरें आसा, बट ताज्या पयलीं जी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती प्रिकॉशन्स जर आमी घेतली आसत जाल्यार म्हाका दिसता अशा पद्दतीचे इन्सिडन्सूय हांगा घडचे ना। म्हज्या पयलीं उलोवपी बाब डायरेक्टर रायकर हांणी तुमकां डिटेलान ब्रीफ दिला, बट हांव मुद्दामून एक 2-3 गजालीचेर फोकस करतलो। आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार टोटल प्रॉपर्टी जी सेव केल्या आतां पर्यंत वीच इज मोर दॅन 44 crores ऑफ रुपीजची प्रॉपर्टी आमी सेव करपाक शकले। आनी तातूंतल्यान आमी म्हणटा की ह्युमन लायफ्स आमी जवळपास ड्यू टू फायर इन्सिडंट्स एंड ड्यू टू अदर एक्सिडंट आमी जवळपास 398 लायफ्स हे आमी सेव करपाक शकले। वेगवेगळ्या फायर एमर्जन्सींतल्यान आसतले, वेगवेगळ्या एक्सिडंटान आसतले आनी जी मेजर प्रिकॉशन्स जावचे ऐवजी हे आमी सेव करपाक शकले। म्हणून टायम टू टायम पब्लिकांत अवेरनेस क्रिएट करप, पब्लिकाच्या मदीं फायर सेफ्टीच्या बद्दल, डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या बद्दल आमी सातत्यात लोकां मदीं जागृताय निर्माण करप। हाज्या खातीर वेगवेगळी कॉम्पिटिशन्स आसतली, वेगवेगळे वर्कशॉप्स आसतले, ग्रामपंचायत पातळीच्या पर्यंत वेगवेगळे वर्कशॉप, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हे घेवपाचें काम हे सातत्यात आमच्या फायर डिपार्टमेंट हे सदोदीत करीत आसा। आमी आतां पर्यंत जवळपास 350 आपदा मित्र आनी आपदा सखी हांकां ट्रेनिंग दिवन गोंयांतल्या वेगवेगळ्या भागात जेन्ना आमकां डिजास्टरांत गरज लागता तेन्ना हे आपदा मित्र आनी आपदा सखी हे त्या जाग्याचेर आमच्या कामा मदीं इन्वॉल्व जातात आनी आमकांय मदत करीत आसा। म्हणून अशा पद्दतीचे हे व्हॉलंटियर्स सदोदीत डिजास्टराच्या वेळार आमच्या कामात येतात। आमी पळयता की गोंयांत केन्नाय अशा व्हडलो डिजास्टर जर आयलो, सायक्लोन आयलो आसत जाल्यार गोंय हे पयलें राज्य आसतलें की तेंच्यांनी 11 जाग्याचेर इट इज एन मल्टीपर्पज सायक्लोन शेल्टर्स उबी करून दवरलेली आसा। केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात जवळपास एप्रॉक्सिमेटली 340 कोटी रुपया मोडून अशी सायक्लोन शेल्टर्स आनी मिटिगेशन सेंटर्स वेल इक्विप्ड अशा पद्दतीची सायक्लोन शेल्टर्स आसा
आणि ती शेल्टर्स वेळच्या वेळी ही कामाक येवपा खातीर आमी एट प्रेजेंट सुद्दां तांचो टेम्पररी यूज आमच्या फायर सर्विसीसा खातीर आसूनी किंवा पुलिसे खातीर आसूनी वेगवेगळ्या कामा खातीर तांचो टेम्पररी यूज करता. बट इन लाँग रन ह्या सायक्लोन शेल्टराचो अशा पद्दतीच्या डिजास्टरान सदोदीत आमी सदोदीत उपयोग जो आसा पळय न्ही हो करतले. हांव खरोखर म्हणजे फायर फायटरांचें काम हे तावते सायक्लोन तावते आसतलें किंवा कोविड-19च्या वेळा पुराय गोंयांत सगळ्यांनी अनुभवला, सगळ्यांनी पळयलां. आमी तेंच्या कामाची तुस्त ही सदोदीत करपाक जाय आनी सदोदीत हांव एक सांगता की तांकां फायर रिस्क अलावन्स जो दिवपाचो उरला तो आमी ह्या फायनान्शियल इयरांत फायर रिस्क अलावन्स हो दिवपाचें कन्सिडरूय करतले. कारण खुबशे फावटी तांची डिमांड आशिल्ली की फायर रिस्क अलावन्स हो फायर फायटरांक दिवपाक जाय, तोय दिवपाचें आमी ह्या फायनान्शियल इयरांतल्यान ठरयलां. हांव परत एकदां म्हणजे हांव हार्डवर्क करपी कमिटेड आनी ब्रेवरी अशा सगळ्या म्हज्या फायर फायटरांक तुमची फिटनेस ही सुद्दां तितकीच म्हत्वाची आसा. त्या खातीर डिपार्टमेंटात आपल्या डिपार्टमेंटल स्टाफाच्या फिटनेसाचेरूय गरज दिवपाची गरज आसा. कंटिन्युअसली तुमी जर फीट आसत जाल्यार बाकीच्या कामात तुमी तुमच्या जास्त प्रमाणात तुमी लक्ष दिवपाक शकतले. आयच्या दिसा हांव तुमकां सगळ्या जाणांक परत एकदां म्हणजे आयच्या दिसाक सगळे फायर फायटरांक अवॉर्ड मेळ्ळा तांकां शुभेच्छा व्यक्त करताच. बट त्याच बरोबर म्हणजे जे फायर फायटर्स आपली ड्युटी बजयता आसतना जे शहीद जाले आसात तांकां परत एकदां हांव आर्गां ओंपता, तांकां श्रद्धांजली दिता. आनी गोंयांतलें फायर फायटींग इन्फ्रास्ट्रक्चर इट इज वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर. कारण हेड ऑफिस आनी ट्रेनींग मॉड्युल्स जो आमी तयार केला म्हाका दिसता ते पळोवपाक आनी ट्रेनींग घेवपा खातीर पुराय देशांतल्यान वेगवेगळे फायर फायटर्स हे ट्रेनींग घेवपा खातीर गोंयांत येता. आज म्हाका दिसता दाखोवपा खातीरय हांगासर वेगवेगळ्या वेळच्या वेळी 14 एप्रिला दिसा वेगळ्या राज्यांतल्यान हांगासर फायर ट्रेनींग घेवपाक येता. तशेंच आमकां वेगळ्या पद्दतीच्यो ज्यो वेल इक्विपमेंट्स जे आसतात ते आमच्याय फायर फायटरां खातीर तांची ट्रेनींग मेळची म्हणून सुद्दां हांगासर ऑर्गनायज करता. Every year, on 14th of April, we observe a National Fire Service Day, also known as the Martyrs' Day, to honor and remember the brave firefighters who lost their lives in the line of the duty. This day marks the tragic incident that happened in 1944 at the Mumbai dry dock when a ship named SS Taikin, carrying a mixture of cotton and oil drum, gold and explosive, caught fire and exploded. Over 800 people lost their lives in that disaster. Since then, we pay tribute every year on this day to all the firefighters who have sacrificed their life. This day also reminds of the importance of the fire safety awareness. To avoid such tragedies, we must continue to educate people, especially children, the public and industries about the fire prevention. After the Fire Service Day, we observe the Fire Prevention Week from 14th to 20th of April 2025. And this year's theme is Unite to Ignite a Fire Safe India. Fire is one of the most serious dangers to human lives and property. While the damage it causes is very much tragic, much of it can be prevented. That is why fire safety is everyone's responsibility, be it in the government, be it in the industries or individuals. To promote fire safety, our department runs several awareness programs. One key initiative is the student awareness of the fire education programs, where we train people and the school teachers in basic fire safety and how to conduct evacuation drill. Since 2010, we have trained almost 4,464 secondary school teachers. We also started a disaster preparedness
and a fire safety program in 2014 aimed at educating people in village panchayat and educational institution. So far, we have trained over 30,407 villages, and during the current year, 3,375 citizens have been received training through our fire safety educational van. In addition, 491 candidates have been trained through the external sub-officers course from National Fire Service College, Ministry of Home Affairs, Government of India, Nagpur. Even with all these efforts, fire still happens due to accident, due to negligence, and due to human error. That is when our emergency response becomes very much critical. In the year 2024-25, our department responded to 9,773 calls, saving 403 human lives and 815 animal lives, and protecting property worth of rupees 44 crores through the timely action. As a part of the Fire Prevention Week, we held a poster competition on 5th of April 2025 for high school students. 1,652 students participated, and those who perform exceptionally well will be receiving awards. Congratulations to all the participants. We are also organizing several public awareness activities this week. We are thankful for the support of our community and the various stakeholders. Nestle India is hosting an all Goa quiz competition for school students on 16th of April, and the Rotary Club of Porvorim is organizing a mini marathon on 20th of April, both in collaboration with the Directorate of Fire and Emergency Services. We urge the public to continue supporting us in spreading the fire safety awareness. Your involvement is a key to making our society safer. Thank you once again for joining us today and being a part of this meaningful event.